Like, subscribe, and get notified. On Thursday, Mandarem police have detained the owner of the car which was used for executing the crime, for interrogation. This comes after the seizure of the vehicle. All 5 accused have been identified, but arrests are pending. Responding to the situation, Mandarem MLA Jeet Arolkar has stated that the former MLA Dayanand Sopte has accused him of orchestrating the attack on former Mandarem Sarpanch. On Wednesday 4th December, former Sarpanch of Mandarem was brutally attacked by masked assailants. एका मांद्र्याच्या जनतेन सध्या रेस्ट दिल्लो आहा. त्यांनी विश्रांती घेवची, काळजी घेवची आपल्या तब्येतीची. बेश्टेच आबूज जावन कितें स्टेटमेंट करचें न्हू. त्यांनी आपले जे पक्षाचें काम आहा तो सिनियर एक पॉलिटिशियन्स आणि म्हाका दिसता त्यांनी मॅच्युअर्ड आन्सरां दिवची आनी मॅच्युअर्ड स्टेटमेंट्स करचे अशें एलिगेशन्स करता पळय तेच्या पयलीं त्यांनी 1000 फावटी चिंतपाक जाय. माझे लिगल तुमकां सांगला त्या प्रमाणे लिगल नोटीस आतां वयतली, तेंच्या डिफॉमेशन केस पयली पडटली, कित्याक विदाउट एनी एविडन्स तो जो उलयता तेका रिप्लाय मेळटली. हेचेर हांव कोणाचें आयकचो ना, बाबा हें नाका तें ना, हांव स्ट्रेट अवे करतलो करपाचें ठरयलेलें आहा. कित्याक हें चड जालें, इल्ले करून हांव इतले दीस वगी आसलो, बारीक बारीक स्टेटमेंट्स सोडून घातलेले आसूं, हांव म्हाजें काम करता म्हणून. पूण हें अति जालां आतां आनी तेका स्ट्रेट फॉरवर्ड रिप्लाय कितें तें मेळटा. म्हाका दिसता आतां महेश कडेन तेच उलयतालो की जे मारपाक येयले ते मारतना कोणाचें तरी नांव घेता म्हणजे इनडायरेक्टली खंय तरी कनेक्ट करपाक सोदतात. म्हणजे मुद्दम हेणे अशें केलें ते अशें केलें म्हणून ते दाखोवंक सोदतात. सो आनी एक मुद्दम स्टेटमेंट करूंक सोदता. ह्या अख्ख्या गोंयच्या जनतेक खबर आसतली आनी मांद्रेच्या जनतेक एक जाणान पेडण्यां लोकांक कळोवंक जाय. ह्या पयलीं खंय चलताले गन फायरींग, मारामारी सगळी कलांगूट चलताली. जेन्ना हांगा एंट्री जाली हे पयलेच फावट कांड जाला. म्हणजे हेचेर लोकांनी विचार करचो. जे स्टेटमेंट्स करतात पळय ते कितें म्हणून थंय सगळें खबर आहा. हे मारामारी कितें गन फायरींग मारामारी तुमी न्यूजाचेर पळयताले, फाटले न्यूजी गेल्या पयल्या वर्सांचे पळोवंक शकतात खंय जाताले. आयज हांगा खंय तरी येवंक जाय. लोकांनी हेचेर विचार करचे आनी हेचेर विशय काय ना. पूण एक सांगता जाला ते रॉंग जाला आनी हेचेर सोक्ष मोक्ष लागतो. Watch on Herald TV.